शिरोड्याच्या हर्ष क्रिकेटर्सान ऑल इंडिया टेनिस बॉल क्रिकेट सर्त जिखली. वाजे स्पोर्ट्स क्लबान शिरोड्याच्या काराय ग्राउंडार सर्त दवरिल्ली. हर्ष क्रिकेटर्सान फायनलीन उसगांवच्या शिवकृष्ण स्पोर्ट्स क्लबाक 16 रनांनी मारल्या. जैतिवंत पंगडाक 1 लाख आणि उपजैतिवंतांक 50,000चे इनाम मेळ्ळे. सर्तीक 16 टीमी आयिल्ल्यो. टीमींनी खंय भायले प्लेयरे आशिल्ले. रिवर्स शॉट खेला है, बढ़िया गेंद वहां पर, तो मैच से हाथ धो सकते हैं. उछाल दिया, गेंद को उछाल दिया कप्तान ने. 6 रन्स की गेंद. व्हाट ए शॉट, व्हाट ए शॉट फ्रॉम लल्ला, व्हाट ए शॉट. चॉकलेट. अगली गेंद. व्हाट ए शॉट, व्हाट ए शॉट, व्हाट ए शॉट. अल्टी पल्टी खराब शॉट यहां पर. Beautiful shot, extra cover again, but there's a fielder under the ball. Yes, it's taken very nicely. तीन बॉल. पहला रन तेज से लिया है, 2 रन का चाह है और रब्बानी का क्या फील्डिंग है यहाँ. खिलाड़ी गोल. सुपरसॉनिक डान्स म्युझिक फेस्टिवल आयतारासावन सुरू जाला. पहिल्याच दिसा हजारांनी लोकांची फेस्टिवलाक गर्दी पडली. अर्जुन वागळे, डिलन फ्रांसिस आणि गोल्डीन स्टेज गाजयली. 30 डिसेंबर मेरेन कानोळे हो म्युझिक फेस्टिवल चलतलो. पळयात सुपरसॉनिकाच्या पहिल्या दिसाची एक झलक. इतल्याने खबराचित्र हांगाच सोंपता. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार.